गोवा पुलिस डिपार्टमेंट हांच्यानी आयोजित केल्ल्या ह्या ल्हानशा सुवाळ्याक दुहेरी सुवाळो एक गोवा शिपयार्ड हांच्या वतीन एम्ब्युलन्स हँडओव्हर आनी द सेकंड द व्हॉट्सएप ग्रुप फॉर द वुमन सेफ्टी हाच्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक म्हज्या बरोबर केंद्रीय आयुष मंत्री माननीय श्री श्रीपादजी नाईक तशेंच डीजीपी पुलीस मुकेश कुमार मीना आनी गोवा शिपयार्डचे मिस्टर नागपाल आज खास ह्या सुवाळ्याक वुमन्स व्हॉट्सएप ग्रुप आमी इनॉग्रेट करता डायरेक्टर ऑफ द वुमन एंड चाइल्ड आनी वुमन्स कमिशन चेअरपर्सन हांगासर हजर आसा त्याच बरोबर पुलीस डिपार्टमेंटाचे सगळे स्टाफ ताचे ऑफिसर्स पत्रकार मित्र भावांनो आनी भयणांनो खूब खोस भोगता सगळ्यात पयली हांव गोवा शिपयार्ड लिमिटेड हांकां धन्यवाद दिता आपल्या CSR एक्टिविटींतल्यान गोवा सरकाराक प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या मदतीचो हात हो तांच्या कडल्यान मेळटा फाटले फावटी म्हाका दिसता तांच्या कडल्यान आमच्या कडेन दॅट स्पेशल व्हेकल ऑन बीच what you call it ATV all terrain vehicle 2 vehicles we have given all terrain vehicles वही 20 लाख की थी एका वर्सा पयलींच तांच्यानी ऑल टेरेन व्हेकल्स आमकां स्पेशली स्पॉन्सर पुलीस डिपार्टमेंटा खातीरच दिल्ली जेणे करून बीच सायटीचेर ज्यो डेथ जाताल्यो तांकां जाता तितके बेगीन आमी हॉस्पिटलायज करू शकताले आनी आज द सेम रिलेटेड वेल इक्विप्ड एम्ब्युलन्स तांच्यानी आज पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन हँडओव्हर केला कारण आमी पळयता की सगळ्यात पयलीं एक्सिडेंटल स्पॉटाचेर एक 108च्या पयलीं सुद्धा पुलीस पावता म्हणजे ज्या जाग्यार कारण मॅक्झिमम 108 कॉल करतात बट मॅक्झिमम जण 100 डायल करता बट बिसाइड्स दॅट ऑल्सो आपल्याक कोणाक खबर आसता तो आजकाल सोशल मिडियाचो वापर केल्या उपरांत आमच्या हायवे पेट्रोलिंग आसत नियरस्ट पोलीस स्टेशन आसत किंवा पोलीस कोणी आसत जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमचे पुलीस डिपार्टमेंट थंय पावता आनी दे हेल्प टू शिफ्ट दॅट एक्सिडेंटल पर्सन्स टू द हॉस्पिटलायज्ड आमी अशा पद्दतीत आनी ही एम्ब्युलन्स म्हाका दिसता इट इज इन देअर कस्टडी म्हणजे दॅट विल हेल्प फॉर द पीपल हांव खरोखरूच तांकां खरोखरूच अभिनंदन करता की ज्याची गरज ओळखून त्याच्याने अशा पद्धतीची वेल इक्विप्ड एम्ब्युलन्स त्यांच्याने हँडओव्हर केल्या दुसरो प्रोग्राम तो त्यांच्याने आज व्हॉट्सएप नंबर त्याच्याने पब्लिश केलो विच इज 7875756177 म्हाका दिसता सगळ्या पत्रकारांनी हाजी नोंद घेवची गोंयांतल्या जितक्यो लेडीज आसा तितक्यांनी जितक्यांकडे स्मार्टफोन आसा तितक्यांनी हो नंबर परमनंटली आपल्या मोबायलाचेर सेव्ह करून दवरचो हे वुमन हेल्पलायन म्हणून आणि पुलिसांनी आणि पत्रकारांनी हो नंबर पब्लिश करीत रावचो परत कित्याक हांव सांगता म्हणजे हेल्पलायनचे जितके नंबर असतात हे एकदा पुलिसा पुरतेच उरतात ते लोकांपर्यंत पावना लोकांक ताची गरज आसा म्हणून हो नंबर आमी इन्सिस्ट करचे म्हणजे ज्या जाग्यार आमकां वुमन एंड चाइल्ड ऑल्सो पब्लिश दॅट नंबर वुमन कमिशन ऑल्सो पब्लिश अंगणवाडीच्या थ्रू पब्लिश करा स्कुलांनी कॉलेजींनी एव्हरीवेअर ज्या जाग्यार आमकां दिसता थंय म्हाका दिसता हो नंबर आमी पब्लिश करपाक जाय आनी प्रत्येक चलयेन इवन दो दोज टुरिस्ट हू आर कमिंग इन टू द स्टेट दे वॉन्ट टू ऑल्सो म्हणजे सेव्ह दीस नंबर ते आमकां अशा पद्दतीत करचो पडटलो की टुरिस्ट गोंयांत येता तांच्यांनी बी हो नंबर जो आसा फॉरेन टुरिस्ट आसूं किंवा इंडियन टुरिस्ट आसूं वुमन टुरिस्ट जितके येता तांकां हो नंबर सेव्ह करपाक जाय ती पब्लिश इट एट अ एअरपोर्ट एट अ बस स्टँड एट अ रेल्वे स्टेशन एव्हरीवेअर म्हणजे आमकां वुमन क्रायम जो आसा हो झिरो डावन करपाक जाय आमी कशाच पद्दतीचो वुमन क्रायम हो गोंयांत थारो दिवचे ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट हाच्या खातीर खूब बरें काम करता हांव एप्रिसिएट करता हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता फॉर ऑल द पुलीस डिपार्टमेंट फ्रॉम द कॉन्स्टेबल टू द DGP ऑल आर वर्किंग म्हणजे इतक्या बऱ्या रितीचे क्रायम डिटेक्शन म्हणजे फाटल्या जर टेन्युअर काढून पळयत एक फाटल्या 2-3 महिन्याचो म्हणजे विदिन द 24 hours क्रायम डिटेक्शन जो आसा एक हाय लेवलाचेर आमच्या हांच्यानी पावयला फाटल्या 16 महिन्याक आज पर्यंत हायेस्ट नार्कोटिक डिटेक्शन्स 3 कोटीचे ड्रग्स आयज पर्यंत केन्नाच धरूंक नाशिल्ले फर्स्ट टाइम 3 कोटीचे ड्रग्स एट अ टाइम धरपाचें काम आमच्या अँटी नार्कोटिक सेलान केला बऱ्याच जणांक दिसता म्हणजे आमी ड्रग्स धरता हाजो अर्थ आतां ड्रग्स चड जाल्या आतां ड्रग्स चड जावंक ना आतां वयल्यान धरप चड जाला पयलीं ड्रग्स चड आशिल्ले
पयलीं कदाचित म्हणजे म्हाका दिसता धरी नाशिल्ले म्हणून ताका लागून खंयसरूच आमी जशें म्हटलें की वुमन क्रायम गोंयांत जावचो ना, ड्रग्स आमचे कडेन ड्रग्स गोंयांत थारो दिवचे ना, अशा पद्दतीचो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन अंडर कंट्रोल. त्या खातीर खरोखर जायच्या दिसा सांगता आसतना खूब खोस भोगता की आमी फाटले फावटी 112 नंबर हो डायल केल्लो, म्हणजे ज्या नंबरा वयल्यान म्हणजे तुमी कॉल करीत, इट इज अ 24/7 आजूय कार्यरत आसा. तुम्ही ज्या जाग्याचेर आसा थंयसर मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम पुलीस जाता तितके बेगीन त्या 112 डायल करता, त्या जाग्याचेर पावपाचोय प्रयत्न आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचो आसता. आणि आज स्पेशली द व्हॉट्सएप नंबर फॉर द वुमन्स. फॉर दॅट पर्पज आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग our entire team of the police, even though for the director of women and child and women's commission, they combined together, they have launched this WhatsApp group. हाज्याय फुडें आमी म्हणटा की क्रायम कमी करता आसतना कोविड कंट्रोल करपाक सगळ्यात व्हडलो रोल म्हणजे जसो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस, गोवा मेडिकल कॉलेज, कोविड हॉस्पिटल ह्या सगळ्यांचो उरलो, कलेक्टराचो उरलो, ताच्याच बरोबर वांगडा पुलीस डिपार्टमेंटाचोय उरलो. कितलेशेच जाण कोविड पॉझिटिव्ह जाले कारण दे आर ऑल्सो द फ्रंट वॉरियर्स. म्हणजे मागीर ते वास्कोचो पयलो कंटेनमेंट झोन आसूनी किंवा आमच्यो बॉर्डर्स आसूनी, रेल्वे आसूनी किंवा एअरपोर्ट आसूनी, हांगासर डायरेक्टली लोकांक सगळ्यात पयलीं फेस कोण जाताले आसत जाल्यार ते पुलीस जाताले आणि ताकाच लागून मॅक्झिमम पुलिसूय बी हे पॉझिटिव्ह जाले. बट इतक्यान आमचें काम सोंपोंक ना किंवा थांबोंक ना. हांव परत एकदां म्हणजे ह्या सुवाळ्याचेर सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी रिक्वेस्ट करता, ऑर्डर करता, कारण आमकां जर अजूनही कोविड कंट्रोलान हाडटले आसत, गोंयांत आमी टुरिझम एक्टिव्हिटी फुल फ्लेज ओपन केल्या, हाजो अर्थ आमी खंयसरूच कोणाक मास्क वापरूं नाका, सोशल डिस्टन्सिंग दवरूं नाका, सॅनिटायझर वापरूं नाका हें म्हणूंक ना. यू हॅव द फुल रायट टू फायन देम. आमी म्हणजे पुलिसाकूय रायट आसा, फॉर द मामलेदाराकूय रायट आसा, आनी इवन दो इन द पंचायत द सेक्रेटरी ऑल्सो वी हॅव गिवन द रायट. म्हाका दिसता आयच्यान आमी फक्त 100 रुपीज चार्ज करताले, बट फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स वील स्टार्ट चार्जिंग फॉर द 200 रुपीज फॉर दोज हू आर नॉट युजिंग द मास्क. ताच्या खातीर 200 रुपया चार्ज करपाक सुरू करपाक जाय, जेणे करून एटलिस्ट लोक कंपल्सरी एटलिस्ट पब्लिकान आसतना मास्क हो कंपल्सरी वापरतले. आणि सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर म्हाका दिसता दिसाक ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां पब्लिकान मास्क वापरना त्या त्या जाग्याचेर आमकां कंपल्सरी फायन घालचें पडटलें. कारण बाकीच्या राज्यांनी कंपॅरिजन म्हणजे दिल्ली आसतले, राजस्थान आसतले, बाकी सगळीकडे म्हणजे ताका आमी थर्ड फेज हे पेशंट्स दिसपाक लागलेले आसा. ते जर कमी करतले आसत जाल्यार आमकां थोडोसो स्ट्रिक्टनेस मेंटेन करचो पडटलो. लोकांनी वायट म्हटल्यार जाता, बट गोंयांत कोविड कंट्रोल करपा खातीर म्हणजे तुमचो रोल, पुलिशेचो रोल हो खूब म्हत्वाचो आसतलो. ताच्या खातीर फाल्यांच्यान अजून तो मोठ्या प्रमाणात फायन घालप सगळ्यांनी वाडोवचें, जेणे करून पब्लिकान आमकां विदाउट मास्क कोणूच दिसचो न्ही, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करचें. जावं ते बिचाचेर, जावं ते हॉटेलांनी किंवा जावं ते बस स्टँड, एअरपोर्ट सगळी कडेन सोशल डिस्टन्सिंग हे मेंटेन करपाकूच जाय आणि ते केलें जाल्यारूच राज्यांत आमी कोविड कंट्रोल करपाक शकतले. हांव आयच्या सुवाळ्याचेर परत एकदां सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक कॉंग्रॅच्युलेट करता आसतना म्हणजे तुमकां रिक्वायर्ड असलेले इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करीत आमी आसा, पण म्हाका खबर आसा फॉर द युअर हेडक्वॉर्टर्स खूब तेंप जालो की हेडक्वॉर्टर्स बिल्डींग पेंडींग आसा. एक थोड्याच दिसा भितर किंवा येता त्या फायनान्शियल इयरा भितर तुमची हेडक्वॉर्टर बिल्डींग आमकां घेवपाची आसा, जेणे करून एक फुल फ्लेज बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर्स हे पुलीस डिपार्टमेंटाक मेळपाक जाय. आणि आमी आत्ताच डिक्लेअर केला त्या प्रमाणे म्हणजे पुलीस मॅनपॉवर इट इज अप्रॉक्सिमेटली आमी कॉन्स्टेबलांतल्यान आमी खंयचीच प्रमोशन्स इन माय गव्हर्नमेंट आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी जशें प्रमोट करीत आसा, इन द पुलीस डिपार्टमेंट ऑल्सो वी हॅव प्रमोटेड सो मेनी पीपल्स. So approximately 1,200 vacancies are vacant for the police constable. Even though in the home guard there so many vacancies are vacant. आम्ही रोखडोच म्हणजे 30 तारखेच्यान खरें बॅन वता, बट 1,200 पुलीस आणि इवन दो होम गार्ड्स ह्यो वॅकन्सीज रोखड्योच भरपाच्यो आसा आणि जेणे करून पुलीस अपग्रेडेशनूय जातले आणि नवीन मॅन पॉवर जी तांकां जायी, जेणे लॉ अँड ऑर्डर आनीकूय मेंटेन करपा खातीर आमकां स्ट्रेंथ आणि मॅन पॉवर ही मेळटली. परत एकदा हांव तुमकां सगळ्यांक GSL गोवा शिपयार्ड लिमिटेड
आणि फॉर द पुलीस डिपार्टमेंट दोगांयकू कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता.